प्रेस बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट. आणि एक नवो दीस दिल्ल्या देवाक हरगां परत आनीक वेळ ताणें आमकां दिला ताका आयकूंक आनी ताच्या मोगांत वाडोवंक. तितलेंच न्हय, ताणें कितें सांगलां तें करूंक आमकां आपुणें मोगाचें न्हू. तें केल्या शिवाय केवल आमी आयकल्यार कितेंच फायदो ना म्हणटा देवाचें उतर. तर मुखार आमी या आमी पळयलें ह्या क्रेच्या कालाक कितें आसा ते विशयांत देवान सांगूंक आपयलां आसता. मातेवाचे अध्याय मातेव शुभवर्तमान अध्याय 14:3 अशें म्हणटा. उपरांत तो ओलिवेत दोंगरार बसून आसतना शिस्ताचे शशी येवन गुटान विचारले लागले, सांग आमकां ह्यो संगती केदाळ घडटल्यो. म्हळ्यार जायत्यो संगती सांगल्यात आमी वाचूं पूण केदाळ घडटल्यो. तुज्या येण्याचो आनी अंतकाल लागीं पावला मनशाक गुर्त कसलो. हांगा आपले दोन विशय आसा, एक अंतकाला विशय आनी तुज्या येण्याचो म्हणटा. दोनी एकच वेळ न्ही, एक अंतकाल आसा आनी जेजू येवचो काल आसा, म्हळ्यार परत येवचो काल आसा. देखून त्या प्रकार प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट तशें कसो जाप देखून कसलो म्हणटा आसतना जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, कोणीय तुमकां टकायनाशें सत्राय घेया. पळया मोगाचें न्हू, टकायनाशें सत्राय घेया. पयलीं आमी आमची सत्राय घे जाय. आखरेच्या कालाक आमकां टकायतले जायते टक्के मनीस येतात म्हणून देवाचे म्हणटा. ते केदाळ म्हणटा हे काही 50-60 इसवेंत क्रिस्त शका 50-60 इसवेंत हें बरयलें जावन आसा. तर ह्या काळात 2000 इसवेंत मोगाचें न्हू हर एकलो टक्के मनीस जावन गेला. हर एकलो आपलासोच फायदो, आपल्याचेंच चिंतना, आपल्याचेंच हें तेंच मुखार दवरता. अत्मीक रितीन अत्म्यातावन कितें येता तें आज सांगूंक बारीच उणें मेळटा मोगाचें न्हू. देखून युट्यूबाचेर अशें तशें आयकुचें वैकी म्हणून देवा लागीं पयलें विचारन मुखार आयकुचें रॉंग म्हणून सांगिना आमी जाल्यार आयकत हांव. सारकें कितें आसा सारके वाटेन जेजू थंय कोणाक येवंक संदर्भ मेळचे तें उतरां आसात तें आयकुया. तुमकां ताचे साली वरवीं कळीत जाता, तांचे दिसपडते जिवन वरवीं तुमकां कळीत जाता. ते सारके रितीन देवाक प्रगट करतात की ना मतलबांत खंयच्याय रितीचो मतलब आसूं, नांवा खातीर, दुडवा खातीर, ह्या जायतीं कारणां संवसाराचीं जीं कारणां आसात त्या खातीर आसता मोगाचें न्हू. ह्या एका कुशीन तरी आसता संवसाराची, मुखार दिसना तरी कुशीन तरी ते संवसाराचें आसता मोगाचें. देखून ह्या संवसाराक लागू जावन कोणाकी दवरूंक त्या रितीन पळय आज आमी कितें म्हणटा. देखून तुज्या येण्याचो अंतकाल जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, कोणीय तुमकां टकायनाशें सत्राय घेया. सबार जण म्हजे नांवी येतले आनी आपुणूच क्रिस्त म्हणून जायत्यांक टकायतले. कशें टकायतले? आपुणूच क्रिस्त म्हळ्यार हांव क्रिस्त म्हूण सांगिनात ते. जायत्यान तें उतर तशें समजून घेतलां. पळय हांव क्रिस्त म्हूण आयिल्ले जायते जाण आसात. थोडे फिलिपिनांत एकलो आसा, सावथ कोरियांत एकलो, कोरियांत आफ्रिकांत एकलो आसा. हांव दोत्तो जेजू म्हूण सांगतलो. हे आनी माता जेरुसलेम म्हळ्यार तांतूनी पळय तोय तशेंच म्हणटा. जायते अशे सभाय आसात मोगाच्यो सगळ्या संवसारांत विस्तारल्यात. ताका आयकूंक कांय कश्ट नात. ताका वयतलें की कांय अडखळ घालनात. खंय सत आसा पळय की थंय अडखळ येतात. समजून घ्या. तांकां काल म्हणटा की जेजू क्रिस्त आपुणूच क्रिस्त. आतां जेजू ओलिवेत दोंगरार बसला आनी जेजू सांगता ते क्रिस्त म्हणटा आपूण क्रिस्त म्हळ्यार म्हाकाच क्रिस्त म्हणून ते दाखयतले. आज पळय जेजू कोत्ता क्रिस्त म्हणून दाखयतले पूण पासायतले. बोकऱ्याच्या रुपार येवचे, शेळयेच्या रुपार येवचे ते हे म्हणटात काले ते फसयतनार तोळगळू, कुरियर रुपादिल्ली बरोवप तोळगळोरू. पळयतना बोकऱ्याच्या रुपार या शेळयेच्या रुपार दिसतात न्ही. तशें म्हणटा पळय ते सबाज जण म्हजें नांव येतले म्हळ्यार म्हजें नांव येतलें म्हणून आनी म्हजें नांवान कोणाचें येतलें? जेजूच्याच नांवान येतलें. हांव जेजूच्या नांवान आयलां सायबा म्हूण सांगतले. पूण काल म्हणटले जेजूच्या नांवान आयलां आनी कोण म्हणटले हळे तो पळय की हातून आयिल्लो नाजरेंतान आयिल्लो तो जेजू क्रिस्त. तो जेजू क्रिस्त म्हूण दाखयतले. तेंच बायबलांची उतरां काडून दाखयतले. तसो जेजू म्हूण दाखयतले आनी तुमकां टकायतले, उतरां गुंडायतले. तशें म्हळ्यार तुमकां टकयतले म्हळ्यार उतरांनी ते गुंडायतले. हळे जेजून सांगलें अशें न्ही जावनी म्हणून तुमी हें करीचे 10% दिवचें ना. सांगिल्ले रीत दुसरी आसा. सांग पावलांनी कितल्या रितीन उक्त्या सांगता पळय ह्या विशयान ती उलोवंक देव फाव करता आसतना उलया. देव म्हाका खंयच्या देवळार ताच्या नांवान उलोवंक सांगता की मोगाचें नांव त्या नांवान
देवान जर तर विसरून काडला तो चलोवन व्हरतलो म्हणून ताका व्हडली सभा बांदची म्हणून व्हडलें म्हणून आनी तेकाय देवान सांगूना वसा परगट करा तुमी ज्या शहरांत येता थंय ताका परगट करा आनी जी आयकना थंय जूळ पापोडा त्या गांवांत म्हूण येता आसतना सांगा सर्गींचें राज लागीं पावलां. त्या दाळा सांगलें मोगाचें तर सर्गींचें राज आज आमच्या त्या पांयांच्या काली मेटा थंयच आसा म्हणून सांगेत काल एक मेट कडून उरला म्हणून सांगेत त्या कालाक आज येवन पावलां ताका येतलें लक्ष ते आमी मुस्त आसा तें झुजा विशयंत आसा पूण मुखार 9 त्या 24 मॅथ्यू 24:9 तूं ओळ तुमकां दोगदोनच्याक धर दितले आनी तुमकां द्वेशी मारतले कोणाक जेजूचे शीस म्हणल्यार कोणाक तुमी बॅप्टिजम म्हळ्यार बावतिस्म दिवन शीस केलां की त्या शिसांक धर दितले आनी द्वेशी मारतले आनी तुमी म्हजे पटला उदार देखून सर गांवांचो लोक तुमचो द्वेश करतलो. आज आमचो द्वेश करना जाल्यार आमी देवाचें शीस जेजूचें शीस न्हय म्हणून दाखोवन दिता मोगाचें. आमच्या गांवा बरें आमी मोगान आसा म्हूण दाखयता आमकां थंय कडेन मानतात म्हूण दाखयता देवाचे उतार तें म्हण आयका सांगाल एंत टाकयतले म्हणलें तूं वळ तुमकां दोगदोनच्याक दन दितले दन दितात की तुमकां दोगदोनच्याक ते जाल्यार तुमी देवाचें शीस खरें रितीन तुमी देवाक परगट करतात म्हटलें तुमी समजून घेया. जर तर तुमकां देव दन दिना तर तुमच्या भोंवतणीचे पुरो बरो म्हूण तुमकां मानतात ना तें खरें शीस न्हय म्हूण सांगता देवाचे उतरा प्रकार सांगता. हांव कांय कोणाकी हें जावन सांगिना तुमी कशें जियेतात जिया कोणाची आमकां लॅक दिवंक ना पूण हांगाचे देवाचे उतरां प्रकार कशें आसा तें आनी तुमकां द्वेशी मारतले द्वेशी मारूंक आज येतात गे आमकां मारूंक येतात गी हें करतात गी ह्या विरोध उलयतात गी आनी तुमी म्हजे पटलाव धर देखून सर गांवांचो लोक तुमकां द्वेशितलो. पटलाव उदार जायचे म्हाका खरें पटलाव उदार जायचे कशें खरीं उतरां खऱ्या रितीन सांगून ह्या वेळार सभा जाणांचो भावार्थ दंडळतलो. कसो दंडळतलो एकामेकाक ते विकृत करतले आनी द्वेशितले. कित्याक विकृत करतले आनी द्वेशितले कित्याक आपणाक धरूंक येताना आपणाक द्वेश मारूंक येता आसतना ते सोडून येतले भावार्थ दंडळतलो. ना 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 हांव न्ही अरे पेत्रून कशें सांगलें न्ही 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 हांव वळखना जेजूक वळखना कित्याक दग दितात म्हणून भियोन आनी खोटेंपण सगळ्यान सडत वता. आतां पळया म्हजें खोटेपण कशें सडलां एकामेकाचो मोग शेळयतलो आवय बापाय म्हणून मोग आसतना भाव भयणी म्हणून मोग आसतलो म्हज्या कुटुंबाचो म्हणून मोग आसतना देवाचो सेवक म्हणून मेग आसतना सेवकांत भाव सेवा हे भोव हे मोगाचें न्हू सेवेंत भाव भयणी म्हणून लेखलेलो तांकांय लेखचें ना तेकामेका कित्याक दग दितले तूं तें येता ना ना हांव थंय वचना तूं हांगा येता ना ना म्हाका तेची वळख ना तशें टकायतलें आनी खोटेंपण सगळ्यान सडत वता आनी एकामेकाक मोग शेळयतलो कित्याक आपणाक दग दितले म्हणल्यार पूण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बचाव जातलो. पळया लगट काडलें जाल्यार तो बचाव जातलो म्हणटा मोगाचें नांव दिवशी मारतले जाल्यार तो बचाव जातलो म्हणटा देवाचें उतार. देखून आमी आज तें भियोंक ना आमी जेजूचें नांव काडूंक भियेता आज मोगाचें नांव देखून प्रेज बी टू लॉर्ड जिजस क्रायस्ट मोठल्यान मनशां आमी कित्याक म्हळ्यार आमी जेजूची म्हूण वळखून दिता दगदूंक आसात दगदून दिता खरें सेवक म्हणून आमकां देवाक दाखोवंक आसा मनशाक ना. मनशा मदें आमकां मान जायचें म्हण ना देवाचो मान हें करना जाल्यार मनशाचें आदले पटी आसलें न्ही मनशाचें बियान ह्या त्या कुटुंबांत त्या सभेंत काडतात म्हणल्यार बियान जायत्यांनी स्विकार करूंक फाटीं सरले म्हणटा. आनी समेस्त परसांक सतकळी जावचे खातीर सतकळी जालां की ना जावचे खातीर राज्याची सुवार्थ सगळ्या संवसारार परगट जातली. परगट कशी जातली हांवें आनी तुवें तें परगट करूंक जाय तें स्विकार करना चलोवन दिसपडटे जिवनांत आनी उपरांत येतलो अंत. खंयच्या विशयान सांगता अंत विशयान सांगता आनी येण्याचो काल केदाळा आणकी व्हडल्या मनशापतीचे येणे म्हणटा ताचे उपरांत आसा व्हड संकश्ट आसा ताचे उपरांत मनशापणाचें येणें आसा मोगाचें व्हड संकश्ट म्हण आनीक आसा तें आणकी व्हड आसा. पूण आज दिल्लें उतार देवान जावन आसा मोगाचें मिका प्रवादाचें पुस्तक अध्याय 6:9 आज देवान दिल्लें जावन आसा. मिका प्रवादाचें पुस्तक अध्याय 6:9 आयका सर्वेस पोरू शहरांत आत मारता बॅकेटेंत तुज्या नांवाची बिरांदरची खरी जाणवाय म्हळ्यार तुज्या नांवाची खरी म्हळ्यार हांगा म्हळ्यार हांव तो क्रिस्त म्हूण दाखयतलें पूण तें खालें टाकायतलें पूण हांगा तुज्या नांवाची बिरांदरची खरी जाणवाय ती जावन आसा खरी जाणवाय म्हणटा. अन्यायान भरलेल्या घरा तुवें अन्यायान पुंजयल्लीं दन दिरवीं आनी तो शिराप पडलेलो
उणो मापू मुज्यान कशें विसरूंक जायता आमी कोंकणीचे फुडें वाचया मागीर कन्नडांत वाचया तें भोव बरें आसा जातीत पोडकिरी तगडी आनी पोडकिरी वजन पतरू मुज्यान कशें सोसूंक जातीत कित्याक शहराचेंतले ग्रेस्त मनीस जुलमान भरल्यात तांतले नागरीक एकामेका पोटी मारतात ते उलयतात तें हरी एक उतार फकत फसावणी पळया मुगो एंत म्हणलें दाखयतात तुज्या पथकाक लागून तुजो नाश करचे खातीर हांवें तुका मार दिवंक सुरू केला तूं जेवतलोय पूण धदोशी जावचो न्हय कशें मार दिवंक सुरू केला जेवल्यार धदोशी जावचो न्हय ह्या जेवंकूच आसचें ना तांची पिडा पळयता काल म्हणटात हे डॉक्टर जेविनाका म्हणटात तूं पुंजावन दवरतलोय पूण तें राखूंक शकचो न्हय ह्या तें खावंक शकचो न्हय जें तूं राखूंक दवरतलोय तें हांव तलवारीचे अधीन करतलो कितें तुवें तुज्या खातीर दवरलां तें तलवारीन म्हळ्यार नाश करतलो तूं उमतलोय पूण लुणचो न्हय जैतुनाचीं फळां मळतलोय पूण तेलान तुकाच मागचें न्हय मागचो न्हय दाखो तूं मळतलोय पूण दाकांसरो पिवचो न्हय कित्याक तूं उमरेचे कायदे पाळटाय हाबाच्या घराण्याक केल्लें तें तुवें केलाय कोणें आराहाबान केल्लें बरी ताची बूद घेवन तूं चल्लाय देखून हांव तुजी स्थिती भिरांकूळ जायशी करतलो आनी तुजे नागरिकां केन्याचो माल जायशें करतलो कोण तुजे नागरीक जे कोणाक तूं शिकयता ते तुजे नागरीक तांकां लोक तुमचो करतलो तो आत्मान तुमी सोंसचें पडटलो कित्याक लोकांक कळटलें जे कितें नागरीक आसा तांकां कळीत जातलें हें जावन आसा आत्मान देखून तो लोक कालें करतलो आत्मान करतलो आनी तें सोंसिचें पडटलें म्हणटा मोगाचें न्हू केदाळा सत कळी जाता की हे सता खातीर सतांत आमी चलोवंक ना म्हणटा आसतना तें आमचें तें मोगाचें न्हू तेदाळा म्हणटा सो अंत नायन आमी कन्नडांत एक फावटी हें तेदाळा आमकां इल्लेशें गुंडायक वचूंक जातालें ಯೆಹೋವನು ಧ್ವನಿಗೈದು ಪಟ್ಟಣದ ಕಡೆಗೆ ಕೂಗುತ್ತಾನೆ ಕಂಚೆ ಪಟ್ಟಣ ಯೆರೂಸಲೇಮ್ म्हळ्यार आमीसून काडलें शहर आमी जावन आसा मोगाचेनो आमकां केदाळ आमी ताच्या नांवाचेर हें करना ನಿನ್ನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಭಯಭಕ್ತಿ ಉಳ್ಳ ಸುಜ್ಞಾನವೇ म्हळ्यार कोणा ಬೀಸುವ ದಂಡಕ್ಕೆ ಕಿವಿ ಕೊಡಿರಿ ದಂಡಕ್ಕೆ ಕಿವಿ ಕೊಡಿರಿ म्हळ्यार कालें दंड ಗೊತ್ತಾसा न्ही एक कालें गेल्यार दंड म्हणत किवी कोडिरी कालें दंड आतां देव दितात तसा मोगाचेनो तें दंड म्हणूंक ना तें कालें दुसरेच विशयान सांगलां अन्यायान भरलेल्या घरा ते मुखारी आसा हांगा पळय ದಂಡಕ್ಕೆ म्हळ्यार ಕಾಲ ದಂಡ ವಿಧಿಲ್ಲ ತಾಜ ಅಸಹ್ಯಕರವಾದ ಕಿರಿಯಳತೆ ಇವು ಇನ್ನೂ ಸಿಕ್ಕುತ್ತವೆಯೋ पळय मुगाचें न्हू देवाचें उतर आयकल्या उपरांत ती फसवणेची हें म्हणटा काल्या किरियळते म्हळ्यार हांगा काल्या म्हणटा तुजें हें दुसऱ्या भशेन सांगलां किरियळते म्हळ्यार कितें मापूंक जाय तें मापनासतना सारके रितीन मापनासतना जें कितें उतरां देवान जडायचीं दिल्यां ती हळू करन हळू दिल्लीं उतरां जड करन मोगाचें न्हू आणखी आसात गे म्हणटा समजले उपरांत म्हाका वळखले उपरांत जर तर आसात ಕಳ್ಳ ತಗಡಿಯು ಮೋಸದ ಕಲ್ಲಿನ ಚೀಲವು ಒಬ್ಬನಲ್ಲಿದ್ದರೆ ಅವನು ನಿರ್ದೋಷಿಯೋ पळया मोगाचें न्हू आमी उत्तरां तें दिता सारकी ना जाल्यार आमी निर्दोशी म्हूण सांगूंक जाता गे म्हाका जाय जाल्ल्या प्रकार कशें तें गुंडायता आसतना हांव आज जर सांगता जाल्यार म्हाका जाय जाल्ल्या रितीन हांवें सांगूंक जाता की हांव फसवणेचो न्हय म्हणून तेंच म्हणटा माप उणें ह्या कल्लीना चिलव मोसाची कल्ली जेले 1 किलो आसल्या कडेन मुक्काल तसो मैनूर आसा आमी जायते ह्या विशयान आयकलां जायते काणयो आयकल्यात जायते उतरां आयकल्यांत मोगाचें न्हू त्या रितीन आसता आसतना प्रेज बी लॉर्ड जीसस क्रायस्ट हांव निर्दोशी गी हांव दोशी जाता मोगाचें ಪಟ್ಟಣದ ಧನಿಕರು ತುಂಬ ಬಲಾತ್ಕಾರಿಗಳು ಅಂತ ते ಉತ್ತರ आमचे भितर घालतात जाल्यार ಅವರ ನಿವಾಸಿಗಳು ಸುಳ್ಳುಗಾರರು ಅವರ ಬಾಯಿ ನಾಲಿಗೆ ಮೋಸಕರ ಆದ ಕಾರಣ ಯೆರೂಸಲೇಮೇ ನಿನಗೆ ಕ್ರೂರವಾದ ಪೆಟ್ಟು ಹಾಕುವೆನು ಯೆರೂಸಲೇಮೇ ನಿನ್सून काडलेल्या पेट्टू हाकवेनु कित्याक सांगिल्लें बरें सांगूंक ना कशें जाय देव कुशी व्हरता त्या रितीन सांगूंक ना कशें चलोवंक जाय त्या रितीन चलोवंक शिकोवंक ना आपणाक जाय तशें जर पवित्रान काणये म्हणटा हांव नाका म्हूण सांगता देवाच्या उतराक विरोध वेता पयलें बोस पवित्र आत्म्या लागीं उलोवन आमी शिकोवंक जाय आयकूंक आमी शिकोवंक जाय आयकल्या उपरांत आमी सांगूंक जाय मोगाचें हांव पाळटां गी पाळल्यार न्ही पवित्र आत्म्याचें तें
मेळाचे जाल्यार पवित्रत्वाचे देणे मेळाचे जाल्यार पवित्रत्वाचे देणे आसले बरी हांव दिसता समोर पवित्रत्वाची ती काले सकत आसा काले म्हणटा तो येतलो तुमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो म्हणटा तो स्नान घेजय मोगाचें तो स्नान पवित्रत्वाचो घेत आसतना ते येता देखून त्या विशयी आमी आयकलां जायते देखून ओल्ड होंक कांय आणखी जायते आसा मागीर जायते हांगा म्हळ्यार निमित्त ನಿನ್ನ ಪಾಪದ ನಿಮಿತ್ತ ನಿನ್ನನ್ನು ಹಾಳು ಮಾಡುವೆನು कित्याक पथकाक जे हांवें सांगलां तें सांगूंक ना तें सोडलें पथक जावन सांगचें नीन उंडर कित्याक त्या मुखांतर आमी जायत्याची वाटो जायत्यांक जे सोडून सोडूंक आसलें तांकां आमी सोडिनातले करता ನೀನು ಉಂಡರು ನಿನಗೆ ತೃಪ್ತಿಯಾಗದು खालें उंडरू देवाची उतरां अशें पळय जायतें बसून आमी घेता उतरां ताचें कालें उंड तृप्ती ना आणखी कोण कालें सांगता तें हांतून युट्यूबार सोदून खरें तेणें भाव इब्बलाच्या मुखार बसा मुगाचें न्हू पळयता मेला लागीं मागा तो कळीत करता तो शिक्षक जावन आसा तो हांव एकलो शिक्षक दुसरो शिक्षक ना म्हणटा देवाचे उतार आमी त्या शिक्षकाक दाखोवचें मात्र आमचें काम आमी आज शिक्षक न्हय देखून जायते शिक्षक जावंक प्रयत्न करनाका म्हळ्यार कोणी शिक्षक जायनाकात म्हणून कित्याक तो एकलोच शिक्षक ताका दाखया तो शिक्षक तो जावन शिक्षक म्हणून शिक्षा दितलो न्हय गुरू हांव एकलोच तुमचो गुरू म्हणटा बाप एकलोच बाप म्हणटा देखून ताका शिवाय दुसरे बाप नात संवसारांत आत्म्याक जग दिवचें ताणें जावन आसा मागणी जाता आसतना देखून आमकां त्या जायत्यांनी आमकां उतार दिला आसूं बरो खाल्याक भावार्थांत येवंक आमकां दिलें भावार्थाचो बापाय कोण भावार्थाचो बापाय अब्राहम आमी भावार्थाचो बापाय जावंक ना त्या आत्म्याक भावार्थांत आडतेले बापाय जावन आसात म्हळ्यार बापाय न्ही ताका म्हणटा त्या रितीन आसा पावल म्हणटा बापाय एकलोच आत्म्याचो बापाय तो जावन आसा सर्गीचो देखून ನೀನು ಉಂಡರು ನಿನಗೆ ತೃಪ್ತಿಯಾಗೋದು ಹಸಿವೆಯು ನಿನ್ನೊಂದೊಳಗೆ ಇದ್ದೇ ಇರುವುದು ती बूक आमचे भितर आसतात केद जाल्यार ते पळयतात मागीर तुका बूक लागना तुमचे दवदवशीमपण हेरांक दिताय खंयचीं उतरां आत्मीक उतरां आनी ನೀನು ನಿನ್ನವರನ್ನು ಕಳುಹಿಸಿಬಿಟ್ಟರೂ ಅವರು ಪಾರು ಮಾಡಲಾರಿ ನೀನು ನಿನ್ನವರನ್ನು ಕಳುಹಿಸಿಬಿಟ್ಟರೂ ಅವರನ್ನು ಪಾರು ಮಾಡಿದವರನ್ನು ಕತ್ತಿಗೆ ತುತ್ತಾಗಿ ಮಾಡುವೆನು काल एकल्याक तूं बचाव करतलो जाल्यार ते परतनी काल ते बचाव जायना म्हणटात कित्याक बचाव जायना ते खरी उतरां न्ही देखून ते खंय काल जातात कत्तिगे तुत्तागुवारू पळया मुगाचें न्हू कितलें एक दुखाचें हें आमी ताका आमी हें केलां तांकां बचाव केला हांगा पळय समायकया ನೀನು ಕಳುಹಿಸಿ ಕೊಟ್ಟರು ಅವರನ್ನು ಪಾರು ಮಾಡಲಿಲ್ಲ तूं बचाव जालो म्हणून सांगलें बचाव जायना कित्याक पारू ಮಾಡಿದವರನ್ನು ಕತ್ತಿಗೆ ತುತ್ತಾಗಿ ಮಾಡುವೆನು कितलें हें आसा बसून वास मोगाचें न्हू देव दाखोवन दिता खऱ्या रितीन कितें आसा कशें आसा ನೀನು ಬಿತ್ತಿದರೂ ಕೊಯ್ಯುವುದಿಲ್ಲ कित्याक हांगा आमी परतून आसा मीका प्रवाद्याच्या पुस्तकांत आमी हांगा हें केल्यार ನೀನು ಬಿತ್ತಿದರೂ ಕೊಯ್ಯುವುದಿಲ್ಲ ಎಣ್ಣೆ ಕಾಯಿಗಳು ತುಳಿದರೂ ಮೈಗೆ ಎಣ್ಣೆ ಹಚ್ಚಿಕೊಳ್ಳುವುದಿಲ್ಲ ಏನು ಪೈಲೆ ವಾಸೆ 15 ಮಾಗೆ ಕೊಳ್ಳುವುದಿಲ್ಲ ದ್ರಾಕ್ಷಿಯ ಹಣ್ಣನ್ನು ತುಳಿದರೂ ದ್ರಾಕ್ಷಾರಸವನ್ನು ಕುಡಿಯುವುದಿಲ್ಲ ದ್ರಾಕ್ಷಾರಸ ते मळपाक घालचें काल्याक तो वायन पिवंक मोगाचें देखून ಕುಡಿಯುವುದಿಲ್ಲ ದ್ರಾಕ್ಷಾ ರಸವನ್ನು ಪಳೆ ದ್ರಾಕ್ಷಾ ರಸವನ್ನು म्हणटांगा ದ್ರಾಕ್ಷಾ ರಸವನ್ನು ಕುಡಿಯುವುದಿಲ್ಲ ಉಂಬ್ರಿಯ ನಿಯಮಗಳು ಆಬನ ಮನೆತನದ ಸಕಲಾಚಾರಗಳು ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ಸಲ್ಲುತ್ತಿವೆ कोणाचें आबाचें घराण्याचें तें पाळतात असं म्हणटा आबान कितें केलें मुखार वचें ನಿನ್ನವರು ಅವರ ದುರ್ನೀತಿಗೆ ಅನುಸಾರವಾಗಿ ನಡೆಯುತ್ತಾರೆ ಆದ ಕಾರಣ ನಾನು ನಿನಗೆ ಬೆರಗಿಗೂ ನಿನ್ನ ನಿವಾಸಿಗಳನ್ನು ಸೀಳಿಗೂ ಗುರಿ ಮಾಡುವೆನು म्हण बेरगिगू म्हळ्यार बियांक आनी सीळगू म्हळ्यार तेका तलवारीक सीळता न्ही चिरतात न्ही चिरूंक तुका बली जावंक दिता म्हण सीಳಿಗೂ ಗುರಿ ಮಾಡುವೆನು ನನ್ನ ಜನರಿಗೆ ಸಂಭವಿಸಬೇಕಾದ ಅವಮಾನವನ್ನು ಅನುಭವಿಸುವಿರಿ म्हज्या जाणांक कितें संभवित आसलें तें तुका घडतलें हवामानान अनुभविसुविरी मोगाचें न्हू अनुभविसू देखून मीका 6:9 पळय 12:11-12 आमी पळया पट्टण दनीकर ತುಂಬ बलात्कारिಗಳು कशे बलात्कारी आमकां पळोवंक मेळटलें मीका 3:1-4 तिनांत आमी कोंकणींत येता अशें कित्याक कोंकणीचें शेशे म्हणल्यार काडल्या डाडा गेल्या कन्नडांत बरें आसा पूण देव कितें व्हरता तें कोंकणींत आयकूंक देवान आमकां फोव केला कोंकणींत येता आमी आयकूंक प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट सोम्याची महिमे खातीर पळय 3:1-4
मी कातिनांत 1:4. तेन्ना हांवें म्हळें जाकोबाच्या घराण्या फुडाऱ्यानो, इस्रायलाच्या घराण्याच्या मनसुबेदारानो, ऐका. आयकूंक देव कितले फावट सांगता पळय. ताणें उलयलें आयकूंक जाय, आमी उलयलें आयकून कांय फायदो ना. आमी कालेक उक्तें करून दिवचें मात्र. मागीर सगळो वेळ आमच्या हातांत आसा मोगाचें न्हू. कालेक एक मुखाल घंटो आमी सांगता तरी उरलो वेळ आमी सोमेतें करचोंक. न्यायनिती तुमकां कळीत आसूंक जाय न्हय. कित्याक कळीत ना? इतलें आयकल्या उपरांत न्यायनिती तुमकां कित्याक कळीत ना? तरी तुमी बऱ्याक द्वेश करतात. कितें बरें आसा, सारकें आसा ताका द्वेश करतात आनी वायटाचो मोग करतात. खाल्याक वायटाचो मोग? तुमी लोकांची कात सोलून काडतात. ताच्या हाडां वयलें मांस ओडून काडतात. पळया मजा. आतां पयलीं तास काडटात आनी परतून बोनलेस तितलो जुलूम मनशांचेर काडटात. वयलें मांस ओडून काडटात. तुमी स्किनलेस आनी बोनलेस. पळय तांकां आतां कोंकणाचें कशें करतात, स्किनलेस आनी बोनलेस. पयलें कात काडटात सगळें पाका समेत. कात नाका खावंक. आनी ताचे उपरांत बोन काडटात. आनी तशें पळया तुमी लोकांचें तशें करतात म्हणटात. तें ताका देव समान करता. कित्याक ताका वळखल्या लोकांक तशें करता आसतना तो सांगता, तुमी म्हज्या लोकांचें मांस खातात. ताची कात तुमी सोलून काडतात, नाका म्हूण काडटात. ताची हाडां तुमी मोडटात. कित्याक ती हाडां नाका तुमकां. देखून जशें कुडांत घालतात त्या कुंडल्यांत घालतात त्या मांसाच्या कुडके करतात. कुंड्यांत घालून कालें करतात, मांसाचे कुडके करतात न्ही. तशें करतात. उपरांत तुमी सर्वेस्पराक उलो मारतल्यात. केदळा उपरांत तशें गेल्या उपरांत. पूण तो तुमकां जाप दिवचो ना. कुंडल्यांत घालून रांदून जाल्या उपरांत तुमकां मांस तेदळा तो तुमकां आयकतालो गे म्हणटा देवाचें उतर. मोगाचें न्हू. तेंच फसवणी उतरां घालून एकल्याक जर तर फसयता जाल्यार ताणें जिवितांत दासी जें आसलें त्या कुंडल्यांत घालून उकडल्या बरें. कितलें कश्टाचें. देखून मारतल्यात. पूण तो तुमकां जाप दिवचो ना. त्या वेळार तो आपलें मुखामोळ तुमचे तावन लिपयतलो. कित्याक वायट करण्यो तुमी केल्यात. वायट करण्यो केल्यात म्हणटात. वायट करण्यो. कित्याक हें खंय सांगलें? 12 सांगलें. कित्याक शहराचे ग्रेस्त मनीस जुलूम म्हणून भरल्यात. 12 सांगलें न्ही. तांतले नागरीक एकामेका फोट मारतात. ते उलयतात. तें हर एक उतर फकत फसवणी. हाका देव म्हणटा तशें फसवण्याचीं उतरां कुंडल्यांत घालून हें केल्लें बरी. मोगाचें न्हू. कशें एकल्याक जुलुमांत भरल्यात पळया ह्या संवसाराचे मनीस. ह्या संवसारांत कितें आज आमी पळयता देवाचें नांव मात्र आसा. जेजू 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 म्हणलें सगळ्या संवसाराक विस्तारलां ही पळय सभा. सारक्या रितीन खंय म्हणी कितें म्हणी आसा की खाली फेस्तां चलतात मोगाचें न्हू. सांताची व्हडलें हें चलतात. पळयत आसतना लोक हें जावन येतात. फसवण्याच्या उतरांनी तांकां धरलां. नोवेना केदळा कालें खंय आसलीं. उतरां खंय आसात. व्हडली मागणी बरोवन हाडन आत्मेतावण्याची उतरां खंय आसात. जर तर खंय म्हणी कळटा थंय वचनाकात. उतरां मेळचे कडेन वचनाकात. आयकनाकात. फसतल्यात. न्यू लायफ म्हणटल्याक तांकां भितर रीग दिनाकात. कित्याक तुजें तें न्यू लायफ येता म्हणलो तो गुंडावन सांगची उतरां. आपणाक जाय तशीं सांगची उतरां. फसवणेची उतरां म्हणटा देवाचें उतर. आतां पळोवंक गेल्यार शर्मा म्हणी नंतना इगर्जेनी देवाचें उतर म्हूण सांगूंक ना. कित्याक ना? ते देवाचें उतर न्हय देखून सांगूंक ना मोगाचें न्हू. देव तें सांगूंक सोडिना. आज आमकां मुखार मेळटा तें प्रेज बीट लॉर्ड जिजस सांगूंक आमकां म्हाका जायना. आत्म्यांत हांव तें सांगूंक सोडिना जायत्यांक. जायतें देवाचें हातून आसलें बरें दिसतलें भोगतलें पयलें. आज येना तोंडांतून. कित्याक म्हणून म्हाका मागीर कळीत केलें देवान. कित्याक म्हळ्यार तीं उतरां थंय आसलीं तीं देवाची न्हय. मनशा कडेन देवाची महिमा जायना. थंय देवाक अर्सून कांय फायदो ना. कोण वळखल्यान ताका मान दितात त्या उतरांक तांचें तें मात्र तें येता मोगाचें. बारी एक दुखाची गजाल. कित्याक आज अशें घडटा सोम्या. कित्याक म्हळ्यार पळया परतून मुखार 12 जाल्यार मागीर तें म्हाका आमोसाच्या पुस्तकांत म्हणटा 2:6 आमोस 2:6 न्हू.
इस्रायलाच्या 3 अपराधाक लागून 4 अपराधाक लागून हांवें निर्णय घेतला आनी हांव तो फाटीं घेवन सोना कित्याक ती प्रामाणीक मनशाक रुपें घेवन विकतात. प्रामाणीक मनीस कोण? हे प्रामाणीक मनशा विशीं आयकूंक आसा मोगाचें देवाक ह्या उतार आयकून ते बसून ह्या हें केल्ल्यान प्रामाणीक न्हय मोगाचें. प्रामाणीक म्हणल्यार कशें? आज म्हाका प्रामाणीक जावन एकलो म्हणलो ना म्हणटा ते पवित्र स्नान घेतल्या उपरांत जेजू खातीर जियेताय जाल्यार हांव म्हजें म्हणलें समर्पीत करून जेजू म्हजें तें जियेतलें. हांव जेजू तें आनी जेजू म्हजें तें जाल्यार जेजूक अपराधी म्हणून काडटलो कोण आसा? म्हजें तें खंयचेंय बरें पडना. म्हजी चिंतनां खोटी, म्हजी उतरां खोटी, म्हजी बोगनां खोटी. मनीस तें आसा तेंत म्हणटा जुलूम. पूण तो म्हजें तें जियेतलो ताका ताच्या विरोध फिर्याद धाडटलो कोण आसा? तो नितीवंत जावन आसा. जर हांव जर नितीवंत जालां तर ताचे वरवीं नितीवंत जाला. ताचे विरोध मोगाचें न्हू. नितीवंताक म्हळ्यार तें पवित्र स्नान घेवन ताका स्विकार कर, ताच्या भितर स्विकार कर, ताच्या बैलां ताका नेसला की ताका कालें करतात लागून निर्णय घेतला. अपराधाक लागून 4 अपराधाक लागून हांवें निर्णय घेतला आनी हांव फाटीं घेवन सोना कित्याक प्रामाणीक मनशाक रुपें घेवन विकतात आनी दुबळ्यांक वाणाच्यो जोडी घेवन विकतात. प्रामाणीक मोगाचें न्हू. ताका पळय जेजू कशें प्रामाणीक जाल्यार ताका तो अपराधी म्हूण काडलो आनी ताका करसायलो. दिसांनी एका अपराध्याक धरल्या उपरांत 30-40 दीस मेरेन ताका अपराध आसा गी म्हूण पळोवंक आसलो. त्याच दिसा राती राती सभा ओपन करणं म्हळ्यार हांगा राती कोर्ट ओपन करून राती हें बेल ऑर्डर हाडून ताच्या बदला ताका रातीन सजा दिली. नेक्स्ट डेच उमकाळयलो खाली एका दिसा भितर. रोमाच्यान जावं दी या जुदाच्या हातून जावं दी, इस्रायलाच्या लोकांत जावं दी, तशें करूंक ना. तसो अपराध वैगी म्हूण पळोवंक आसलें. साक्षी सारक्यो आसा ती म्हूण पळोवंक आसलें. राती पोटी साक्षी धरल्यो. तांचो अपराध हें जावन आसलो. लोक पुरो बोंबारलो. मेजॉरिटी आतां धाडटात हें मेजॉरिटी काडून सोम्याचें ती कार्य जावंक आसलें. देखून सोम्यान अशें केलें. नातल्यार आसा हांव अपराधी. आमी सोम्याक अपराधी न्हय, आमी निरपराधी म्हणचें तें बायसल आमकां मेळचें ना जालें मोगाचें. देखून तें जालें. देखून दानवीक असो तकल्यो ती धुळींत घालून मस्तितात आनी अस्कत्यांक आपले वाटे वयले कुशीन लोटतात. पूत आनी बापय एकाच चेडवाशी येतात आनी अशें म्हजें पवित्र नांव भश्टायतात. ताचें नांव भश्टितात मोगाचें न्हू. पळया म्हळ्यार हो अपराध खंय येतात आसा बापय आनी पूत एकाच म्हळ्यार खंय. पळया दुसऱ्या खंय देवाची सभा न्हय पळया की थंय एकाच हें वेश्यावाटिका म्हणून देवान खंयक हें समान केला. थंय समान केला. देखून आडव कशी घेतलेली वस्तू घालून हर एक वेदी लागीं ते आड पडतात. पळय हर एक वेदी लागीं वचून आड पडतात म्हणटा. एकच हें ना, हर एक वेदी लागीं म्हळ्यार हांगा तेंच हाका हें जाता. आनी आपल्या देवाच्या मंदिरांत दंड घालून घेतलेलो दाकां सोरो पियेतात. एकडे म्हणटा न्ही म्हज्या लोकांचो रगत पियेतात, हांगा दाकां सोरो पियेतात म्हणा. तरी हांवें तांच्या दोळ्या मुखार आमोरितांचो नाश केलो. ह्या थंय आमी कितें सर पळय आमोस पुस्तक पुरो 4 हाचेतून हांगा तर आमी मुखार एका आमोसाचें जालें 14-12 मिसर आनी केंसा जायतें 12 मिसर मस्त आसा. हांगा मुखार वचून 12 मिसर तरी आसलीं रुपा आनी सिंदूर रुखा बरी बलिश्ट आसलीं. हांवें धरणी वयल्ले आसलेल्या तांच्या फळांचो आनी धरणी पोंदा आसलेल्या तांच्या पाळांचो नाश केलो. कोणाचो? अमोरितांचो मनशाचो. ते उंचाय भयंकर जाले. काले म्हणटात त्या मनशाची उंचाय देवदार रुखा बरी आसली म्हणटा. तोल्यांक देवान ताच्या पाळां समेत काडले आनी तांच्या फळांचो समेत नाश केलो म्हणटा. कित्याक? ते परतून उपजूं नजो म्हणून. आनी काल्याक इस्रायल लोक वाडा जाय म्हणून. आनी तांणी कालें गेलें अमोरितांचो देश तुमी तुमचे अधीन करचे खातीर हांवें तुमकां इजिप्तांतली भायर काडलीं आनी 40 वर्सां अरण्यांत तुमकां चलयलीं. तुमच्या पुता मदल्यांक हांवें प्रवादी केलें. पळय प्रवादी केलें आनी तुमच्या तरणाट्या मदल्यांक नाजिरीत जावंक विंचलें. नाजिरीत म्हळ्यार ते आसात न्ही आमी पळयता स्थानीक जुवांव या वो आसा न्ही एकलो न्यायकर्ता ताका. देखून इस्रायलितानो हें खरें न्ही देव उलयता इसारता खरें न्ही उलयता तो सर्वेस्पर. पूण तुमी नाजिरीतांक दाकां सोरो पिवंक लायलें.
खंयचें तांणी कर नसो तें करूंक लायलें उतरां दिवन देवान वेंचून काडलेल्यांक त्या कशें तांणी चलय तें चलयनासतना तशें करूंक समजयनासतना आनी प्रवाद्यांक करिनाकात प्रवाद करिनाकात अशें तुमी प्रवाद्यांक आदेश दिलें प्रवाद खाल्याक आसले प्रवाद करूंक देखून खंय वचून प्रवाद जाता आसतना देवाच्या खरें प्रवाद करता आसतना प्रवाद करिनाकात ह्या ताचें आयकनाकात तें चलता मोगाचें संवसारांत आणकी जायते येवचें आसा मोगाचें जायते अंत काल देखून जेजूच प्रवाद दाखयताले मुसन आसात पूण खंयचें करूंक सांगता तें करूंक सोडिना देखून मोगाचें जायतें आसा देखून जॉन 13 पळय आमी तेन्ना 13 तुज्या पथकाक लागून मिका 13 हें 6:13 तुज्या पथकाक लागून तुजो नाश करचे खातीर हांवें तुका मार दिवंक सुरू केला देखून मार दिवंक सुरू केला देखून मार दिवंक सुरू केला खाल्याक पथकाक लागून तूं जेवतलें पूण दोशी जावचें नाय तूं पुंजावन दवरतलें पूण तें राखूंक शकचो नाय पळय कितें तुवें पुंजावन दवरलें तें राखूंक शकचो नाय देखून पळया कशें आमी चलोवंक खुशी व्हरता म्हणून पळयल्यार हांगा जॉन 8 कित्याक म्हण आमकां कशें जियोंक खुशी जॉन 8:44 त्या 14 सत आसा पळय सत नाका 14 जियोंक आनी त्याच 14 दुसऱ्यांक पसोंक देखून जॉन 8:44 कितें म्हणटा पळय जॉन 8:44 देवसाची पिळगी तुमी तुमच्या बापायचे अपेक्षा प्रमाणे चलोवंक तुमकां खुशी जेजू म्हणटा अशें पळय देवसाची पिळगी म्हणटा सिदा तुमकां खुशी कशें चलोवंक बापायचे अपेक्षा प्रमाणे कित्याक बापाय कोण सुरवेतावनूच तो एक कुनिगार तो केदींच सत्याच्या पक्षेक ना कोण तो देवसार ताची पिळगी देखून पक्षेक ना ताचे कडेन सत म्हणलेंच ना तो पोट उलयतना आपल्या सैंबा प्रमाणेच उलयता कित्याक तो पोटकिरो पोटेंसूच बापाय कसो पयलें आतां आनी सांगलें न्ही ताणें देवा कोत्ता तुमी ताचे बरें जाताले ताचे बरें जालें गी ताचे बरें आलें कितें स्वरूप देवान दिलें तें वगडायलें ताच्या पोटी मारता आसतना ताच्या सैंबा प्रमाणेच उलयता सत म्हणलेंच ना ताच्या लागीं सत म्हणलेंच ना देखून ताका आमी हें करता आसतना आमच्या थंय तेंचो पोटी येता देखून पूण जेजू काय म्हणटा पूण हांव सत उलयतां देखून तुमी म्हाका सत मानिनात केल्याक सत मानिनात सत उलयतात देखून तुमी सत मानिनात म्हणटा जेजू देखून सत उलयतना म्हजें सत मानूंक देवकाक जायना फोट उलयतना ते सैमा प्रकारच उलयतात देवचार संवसाराचें दाखोवन हाळे अशें संवसारांत अशें चलता म्हणटा कितें वय तें सारकें हें सारकें तें स्विकार करूंक आमी पयलेंच मुखार मोगाचें देखून हें किर्तनांत एक बरें उतर सांगता किर्तनांत 63:11 किर्तन 63:11 कितें म्हणटा तेन्ना राय देवा थंय संतोसतलो ताच्या नांवार शपथ घेतलेल्यांक मान मेळटलो ताच्या नांवान शपथ घेतलेल्यांक नांव मेळटलो कोणाक राय म्हळ्यार कोण आमकां लयाळ वर्ग केला न्ही तांकां काल्यार संतोश भोगतलो पूण कित्याक पोटकिऱ्या मनशाचीं तोंडां दमतलीं 63:11 किर्तन पोटकिऱ्या मनशाचीं तोंडां दमतलीं तें कोणें करचें देवान केल्लें न्हू आसा मोगाचें न्हू संवसार भरून गेला मोगाचें न्हू पळया हर एका इगर्जेनी वसा खंय म्हणी देवाचें इल्लें म्हणी तें हें करता गी थंय पेस्ता हांगा पेस्ता वाड्याचें पेस्ता वाड्याचो दीस एंत देवाचें उतर थंय कांय ना उलयल्यार सत उलयल्यार थंय तांव तुका लोटून मेळटा ताणें आनी येवचें नाका तो सारको ना न्ही ती सोबत हांव कांय विरोध उलोवंक वचना कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतरां प्रकार आमी पळयत आसतना कितें म्हणटा न्ही जंय जायतो लोक येता ते न्ही स्वर्गाची वाट कशी अशीर वाट ते एक जण दोग जण हेचे मात्र बारीक वाट राज्य रस्त्यार न्ही जायतो लोक आसा थंय तो राज्य रस्तो मोगाचें न्हू तो राज्य रस्त्यार वचून आसा कोणाक जाय त्या वाटेन आसा कित्याक फाल्यां तुमी सांगचें नाका सांगूं ना म्हणून थंय गेल्या उपरांत भारी कश्ट आसात हांगाय कश्ट थंय कश्ट काडचे नाकात देखून हांगा तरी सूख भोगा थंय राज्य रस्त्यार वच हांगा फाल्यां थंय तुमकां कशेंय कश्ट म्हाकाय आसूं पुरो पूण सांगचें तुमकां कश्ट आसा जाल्यार परतून जेजूक स्विकार करना आनकी कश्टान पडा नाकात तुमकां कश्ट काडूंक नाकात बेश्टें दाखोवन येचें नाका हांगा आरामशें जिया कितें जाय तें कर एन्जॉय कर हांगा कित्याक थंय मागीर तुमी सांगचें ना अशें थंय कश्ट काडले ते कश्ट न्ही थंय खाली दिखावा आले हांगा तुमच्यास देखून ते कश्ट थंय दिखावा नाका खाली दाखयतात पळय तें दाखोवचें नाका कितें आसा तें दाखया तेंत सत
सत उब जाता म्हणटा देवाचें उतर जे कितें सत आसा तें आमी चलता तें दाखोवचें तेंच जावन आसा सत सत भुमीतावन उत्पन्न जाता म्हळ्यार सताक कोण स्विकार केला जेजूक ते सतान आमी दाखोवंक जाय तेंच सत जावन आसा सत देवातावन जेजू क्रिस्तांतावन आयलें सत आनी करपाक जेजू क्रिस्तांतावन आयलें आनी नियमशास मोयजेतावन आयलें तें पाळटल्यांक सुटका ना आत्मीक नियम पाळा भितर थावन कित्याक काळीज ताणें मोळ काळीज दिलां ताचे भितर ताणें ताची उतरां बरल्यात म्हणून ती उतरां भितर थावन येतात ती भायर थावन येवची न्ही भायर थावन आमी खाली काण समजूचें खातीर काण हें आसा म्हणून कन्फर्म करचें मात्र मोगाचें ना देखून गलिशियन पळय हांगा ओमता कशें ओमतात पळय खालेलो ओमता पळय मीका 6 ओमचें आनी लोमचें सांगता न्ही वेळ जावन आयलो देखून तूं जेवतलोय पूण दादोशी जावचो न्हय तूं पुंजावन दवरतलोय पूण तें राखोंक शकतो न्हय जें तूं राखोंक दवरतलोय तें हांव तलवारीचे अधीन करतलो तूं 15 तूं ओमतलोय पूण लुवचो न्हय जैतुनाचीं फळां लुवतलोय फळां मळतलोय पूण तेलान तुज्यान माकूंक जावचें ना कित्याक जैतुनाचीं फळां कित्याक तेल करचें खातीर तें माकूंक जावचें ना माकूंक रावचें ना तें खावंक रावचें ना दाको तूं मळतलोय पूण दाका सोरो पिवचो न्हय कित्याक पिवचो न्हय कित्याक हांगा पळय गलिशियन चॅप्टर 6 7 तो 9 आमी गलिशियन चॅप्टर 6 7 तो पळय तुमकां तुमी पटयनाकात देवा लागीं खेळोंक जायना मनीस ओमता तेंच तो लुवता काल ओंपला म्हूण फाल्यां मागीर आमकां कळटलें मुगो न्हू जो कोण आपल्या कुडींत ओमता तो कुडीतावन कुसड्याचें पीक लुवतलो पूण जो कोण आपल्या आत्म्यांत ओमता तो सस्नाचें जिविताचें पीक लुवतलो देखून आतां आज आमी आत्म्याचीं हें कितें आसा ओमतात तसा आत्म्यान ओमतात आनी आत्म्याचें पीक लुवतलें कुडीतावन लुवचें म्हळ्यार तें कितें आसा आमकां जाय म्हूण तशें तें गुणावन सांगचें आसा तें कुडीतावन आमचें देखून जें मनीस ओमता तेंच मनीस लुवता देखून मोगाचें तेंच जावन आसा व्हरतें हें जें कितें आमी ओमता तें लुवता देखून 9 कितें म्हणटा अशें बरें करचें तुमी पुरो जावन तुमी सोडचें न्हय बरें करचें सदांच तुमी उणें करिनात जाल्यार फावो त्या वेळार तुमी पीक लुवतल्यात बरें करून तसो मोगाचें फावो त्या वेळार तें पीक लुवतलें देखून आत्म्यान तें लुवा आत्म्यान तें ओंपा देखून आत्म्यान लुवंक पडटलें मोगाचें देखून आवा बच्चा आमच्या घराण्याचें तें लास्ट सांगता तें आमी आयकुया कित्याक पिकाच्या मीका 6 16 जावन कित्याक तूं ओमरीचे कायदे पाळताय बच्चा घराण्याक केल्लें तें तुवें केलां खालें केलां म्हण आमी पळया ताची बूद घेवन तूं चलताय देखून हांव तुजी स्थिती भिरांकूळ जायशी करतलो आनी तुजी नागरिकां केन्याक माल जायशी करतलो पळय नागरीक कोणें म्हण सांगलें न्हय जे कोण फसवणेचें आसा ताचें आयकून आसा तें केन्याचें मान जातलें लोक तुमचो करतलो तो आत्मान तुमी सोरचें पडटलें देखून लोकूच तो आत्मान आमकां पाटीन दितलो मुखाच्यान देखून तें कित्याक तांणी केलां म्हळ्यार किंग्स 1 किंग 16 जावन रायाचें पयलें पुस्तक अध्याय 16 ओळ 25 आयकुया 16 ते 25 जाल्यार म्हणटा ओमरीन सर्वेस्पराच्या दिश्टीन वायट दिसता तें केलें आनी आपल्या आदीं आसलेल्या सर रायांनी केल्ल्या प्रसड वायट ताणें केलें आनी हांगा ओमरीनी चड वायट हाच्या पयलेंचें आसल्या रायाच्या परस चड वायट केलें म्हणटा आतां तसो पूत पळय मुखार ओमरीचो पूत कालें करता म्हणून पळय तेजो मिसर ताणेंच तें सगळ्यां परस वायट केलें पूण ताचे उपरांत जालो ताच्यो न्ही पयलें म्हळ्यार बापायच्यो न्ही चड केल्या म्हणून हांगा दाखयल्ल्या बरें जालें पळया 29 जावन सेम अध्याय 16 29 जावन जुदाच्या राया आसाच्या 38व्या वर्सा ओमरीचो पूत पळय ओमरीन कालें गेलें सगळ्यां परस ओमरीचो इस्रायलचो राय जालो ताणें सामारियान 40 वर्सां इस्रायलाचेर राजवटकी चलयली 40 वर्सां चलयली मोगाच्यान पळया ओमरीच्या पुता आहाबान पळय ओमरीन सगळ्यां परस आहाबान सर्वेस्पराचे दिश्टी वायट दिसता तें केलें आनी ताच्या पुर्वजां केल्ल्या वायटा प्रास चड वायट ताणें केलें म्हळ्यार ताच्या बापायच्यो न्ही आनी ताच्या पुर्वजांनी सगळ्यांनी केल्ल्याच्यो न्ही पुर्वजांनी म्हणटा केल्या वायट केलें ताणें नेबाटाच्या पुता जेरोबोआमाच्या पथकाची देख घेतली काळें जेरोबोआमान देवान ताका 10 कुळयो ताच्या हातान दिल्यो जाल्यार ताणें ते हे पाडे 2 कडेन दवरले पाड्याची मुर्ती करून कित्याक नातल्यार लोक
जेरुसलेमाक येता आनी थंय वचून बलिपेटी म्हणल्यार ताणें घालें गेलें तशें केलें देखून ताचें हें केलें दाग घेतले आनी देग घेतले आनी ताका पाऊल जेरोबोवामाच्या पथकाची देग घेतली ती ताका पाऊल येना तें ताणें घालें गेलें तो सिदोनाच्या राया एत बालाचे धुवे जेजेबेला लागीं लग्न जालो पळय जेजेबेलान मोगाचें इतलें खोटेपण पळय आमचें जेजेबेलाचें तें कितें खोटेपण ह्या तें सकत आसा पळय की कोटी सकत ती हातून देवसाच्या आका हें सगळीकडे उगडापणा पर्यंत बरोवन घाला मोगाचें न्हू पळय पावना ना म्हणल्या खातीर सिदोनियांच्या राया येदो बालाचे धुवे जेजेबेला लागीं कडेन लग्न जालो आनी बाल देवाची सेवा करून पुजा करूंक लागलो पुढे आपले समारियांत बांधलेल्या बालाच्या मंदिरांत परतून पावना बालाच्या देव तिचे कडेन काजार जालो आनी बालाच्या देवाक हांगा हाडलो आनी पावनातले मंदिरांत ताणें बालाक एक वेदी बांदली बालाचें मंदीर बांदलें आनी ताका भितर वेदी बांदली ताणें एक पवित्र खांबोय उबारलो आनी हेर जायत्यो करण्यो करून आपल्या आदी आसलेल्या इस्रायलाच्या सर रायां परस चड ताणें सर्वेस्पराक रागाडयलो मोगाचें नांव पळया दैत्यपडी देखून दैत्यपडी घालना 34 पळया ताच्या काळार बेतेलांच्या येलान जेरिकोचो पुनर्निर्माण केलो पळय ताणें पुनर्निर्माण केलें आनी सांगलें करचें न्हय म्हणून नूनाच्या पुता जोशुवेन पयलेंच सांगिल्ले प्रमाणे येलान जेरिकोंत बुन्याद घालतना आपल्या मलगड्या पुता आबिरामास कोगडायलो पळय त्या मलगड्या पुताक ताणें फस्ट कोगडायलो आनी ताचे दारवटे उबारतना आपल्या निमाण्या पुता सेगुबाक ओगडायलो पळय देवान सांगिल्ल्या प्रकार नोयेच्या आनी नूनाच्या पुता जोशुवेन सांगलें कोण हें करता आसतना ते शहर बांदता त्या वेळा मलगड्या पुताक ओगडायतलो आनी ते आडांबे बसयता त्या वेळा आक्रेच्या पुताक ओगडायतलो तशेंच ताणें ओगडावन घेतलें मोगाचें प्रवाद्यान सांगल्या उपरांत एका प्रवाद्यान सांगल्या उपरांत तें करनासतना आपणाक जाय तशें करता आसतना मोगाचें कितलें तें आसा तें म्हण आसा मुर्ती पुजा देवाक वळखनातलें कितेंय आसा तें मुर्ती पिजा जावन आसा मोगाचें मुर्ती पिजा म्हळ्यार आमी मुर्ती मुखार दवरूनच केवल न्हय देखून वर्त्या रितीन देवान आमकां सोलून येला वेळ देवान आमकां दिलो ताका आयकूंक त्याच्या प्रकार जो कोण मुजे सवे ना तो पुंजयना तो पुंजयना म्हणटा देवाच्या उतरांनी जेजू सांगता एक कडेन तशेंच मुजे सवे तुमी एकवटान रावाना तर फळ दिवंक शकचे नात म्हणटात मुजे सवे तुमी एक जावन आसात तर ते वालीत हांव तुमकां हें मेळटलें देखून त्या वालीत थंय म्हणटा आसतना त्या उतरांत थंय मोगाचें त्या उतरांत थंय आमी रावल्यात ते सकत ताच्या तावन वाळून येता देखून अकरेच्या काळाक कितें घडटलें म्हण जायतें आसा देवान तर तांचे मुखार सांगूंक फाव केला तर ते फावूंक हें करता ताच्यो न्ही उरती उतरां आणकी ते नितीवंतपणाक वचूंक या कितें आसा देवान आणकी जायतें आमकां सांगूंक आसा तो सांगता आसतना हांवें आनी तुवें आयकून त्या प्रकार सोलोवंक तो सामको सोलोवन व्हरून दी ताचो व्हरतो मोग आमी उगडावचो नाका तो मोग आमी हेरांतय दाखोवंक आसा तो जावन आसा खरो मोग देवांत हांव असो सर्गीत हांव असो जेजू क्रिस्ता मुखांत त्या पवित्रत्वांच आमचे भितर घालून तो सोलोवन व्हरता पवित्रत्म्याक गेजे तर ताची मागणी जावंक जाय तर आमी पयलें मरोवंक जाय कित्याक म्हजें म्हणल्यार असो जीव तो सांडूंक जाय सोडूंक जाय त्या पवित्र जीव जाल्लो त्या जेजू क्रिस्ताक घेवंक जाय ताका न्हेसूंक जाय त्या सक्तीन मात्र ह्या संवसार येता संवसारांत आमकां कश्ट आसलेत ते आमी संतोश पावया त्या जाल्यार कित्याक आमी ताचें तें आसा म्हणून एक थीर घट आमी सांगूंक शकतले देखून सोम्याक जावं सदांच महिमा प्रेज बी टू लॉर्ड जिजस क्रायस्ट सोम्या जेजू थंय आमी सोमेस्त आनी सदांच रावचे खातीर सोम्याकच आमकां समर्पण दिया ताच्या उतरांतय त्या बायबल काणगोन दीस आनी रात मेळटा आसतना वाचया तो सामको आणकी गुंडाय करतलो आणकी जायते सदां गळीत करतलो आनी ताच्या मोगान भरतलो ताचो मोग काले म्हणटात हे झरी जावन उमाळटलो आनी ते उमाळचे झरींत तो संतोश आमी भोगतले देखून कोण खऱ्या रितीन ताका वळखतात म्हणून त्या सोम्याकच आमी दिसान तांकां आयकुया खंडीत जावन तो आमकां वयर काडटलो गुंडायता प्रेज बी टू लॉर्ड जिजस क्रायस्ट आमेन.